हॅलो एंड वेलकम टू माय चॅनल. तुमकां सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. आयज आमी बन्स कशे करता ते पळोवया. बन्स करपाक आमकां जाय 3 कप मैदा, 1 कप दही, 1 कप साकर जाय, 1 टीस्पून आमकां जाय बेकिंग सोडा, 1 टीस्पून आमकां टर्मरीक पावडर म्हणजे हळदी पावडर, 1 टीस्पून मीठ जाय आणि 1 टीस्पून जिरा. एक गोंयचे बन्स म्हणटात पळय ते विदाउट बनाना घालून करतात पळय ते गोंयचे बन्स, आणि बनाना घालून करतात पळय ते मंगलोरी बन्स म्हणटात. तर एका बावलान आमी पयलीं दही घालून घेवया. दही घातल्या उपरांत तातूंत आमी साकर ऍड करूंक जाय. साकर ऍड केली की बरी मिक्स करूंक जाय ती. म्हटल्यार साकर दह्यान सामकी मेल्ट जावंक जाय. मागीर आमी पयलीं ऍड करतले तातूंत मीठ ऍड करपाचें. पयलीं मिक्स करून घेवपाचें. मीठ घातल्या उपरांत आमी हळदीचो पावडर घालपाचो, तोय बरो मिक्स करपाचो. हळदीचो पावडर मिक्स केल्या उपरांत आमी तातूंत घालतले बेकिंग सोडा. बेकिंग सोडा घातल्या उपरांत परतून बरें मिक्स करपाचें. थोडो थोडो करून 3 कप मैदा आमी फूल घालपाचो भितर आनी बरें मळून घेवंक जाय पीठ. बरें मिक्स करपाचें. सगळें घालून मिक्स केलें की ना मागीर पीठ अशें जावंक जाय म्हणजे सॉफ्ट डो जावपाचो तो. पीठ मळ्या उपरांत 1 टीस्पून घी घेवपाची. तुपूय घेतलें जाता, प्लेन डालडा घातलें जाता, नाजाल्यार काव घी घेतलें जाता. 1 स्पून घी घातल्या उपरांत परतून बरें मिक्स करून घेवपाचें पीठ. मागीर बोर्डार काडून परतून मातशें 1-2 मिनटां बरें मळून घेवपाचें. मागीर तो सामको सॉफ्ट डो जाता. हें केले उपरांत ताका मागीर आमी त्या बावलाक मातशें तेल लावपाचें भितरल्यान. ब्रशान तेल लायल्या उपरांत
हें पीठ 8 वरां खंयच्या तरी वॉर्म जाग्याचेर दवरपाचें. आठ वरां जाल्या उपरांत पळय काय बरें आमचें पीठ फुगोन आयलें आहा. मातशें परत काडून मातशें परत मिक्स करपाचें